माझ्या बहिणीच्या गावाचें दुवें दिसान दीस पडत वता खंय जोडार कित्याक तुवें तांकां रीण दिलाय तुजी कामां सदांचो सुदार मनशांचो गर्व करूंक फावना दुडू आसा म्हूण बसचें न्हय वडार गोट्टा जावन कुंज्या येताक मोरोंक सोडल्यार गोबार म्हजे भयणीचो फुडार दुडू मोडल्यार जावचो ना सालवार लागता म्हाका ताचो चड दुबाव रीण फारीक करूंक तें पावचें ना म्हाका मेवला तुजे भयणीचो थाव तुजे दोतींतले दुडू दिवंक नान बेश्टोच तूं करिना कांय बोबाव तुजें आयकोन भयणीक म्हजे पयस कोत्ता तसलो न्हय भाव कितलीं फुकटची हॉस्पिटलां आसा तातूंत कुण्याटाक घालूंक भयण लोसता तूं जाय तशें दुडू दिताय देखून सकाळीं भितर येवन दारार बसता गरजेच्या वखदार आपल्याक पावत गाय म्हूण भाव भयणांक सगल्यांकूच आस आसता तुज्या वसल्यां दोधिऱ्या बायलांक लागून फामिली मदें वेगळे जार वसता तो वेगी मरण कोबार जाल्यार आमच्या घराक सुशोग येतलो भंय तुजी चड जाणटी न्हय तिचे लागीं कोणूय काजार जातलो तशें तूं रावूय मरण जाल्यार म्हजोय जागो दुसरो कोण घेतलो आनी हांव दुडू एकठांय कोत्ता तें तो दोधिरो खातलो जोडलेली जोडटाच्या फोनार घालताय जुदिताय तूं योशीन त्योशीन गोडोन ओजारांनी भयणीक दुडू दिताय ते लाग माता तुजेशी येवन रडोन ते म्हजेशी दुडू मागोंक पावले 4 वर्सां कुंज्या दांतून नार पडोन हांव भयणीक उपाशी मोरोंक दिवचो ना म्हजे लागीं इतलें घडोन तुजी भयणाक निरानी येत जाल्यार दोनायतान दिवन तिचो वशिमोर नागोन आमकां खातात आमच्या आम्याक पासून जल्मोंक दिनान एकूय तो एका रोगताचे बाय आमी रूप मोडूंक चिंतिना कांय घालून दोर जाणो जाय म्हूण ताच्या रोगताच्या भावाचें घर